नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. भारताची पेट्रोलियम आनी एलपीजी पुरवणेची स्थिती पुरायपणान सुरक्षीत आनी नियंत्रणांत आसा अशें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान सांगलां. गोंयचो इंधन पुरवठो सामको सुरळीत आसा अशी माहिती गोंय पेट्रोल डिलर्स संघटनेचे अध्यक्ष नरहर ठाकूर हांणी दिल्या. भारतीय न्याय संहिता चालीक लावपी गोंय हें पयलें राज्य जालां अशें पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी सांगलां. प्रभू श्रीरामाचो जल्मदीस म्हळ्यारूच रामनमीची परब आयज गोंया सयत देशभरांत व्हड भक्तिभावार्थान तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयली. आतां पुराय खबरो. भारताची पेट्रोलियम आनी एलपीजी पुरवणेची स्थिती पुरायपणान सुरक्षीत आनी नियंत्रणांत आसा अशें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान परतून सांगलां. सगळ्या किरकोळ इंधन दुकानांनी फावो तो सांठो आसा आनी देशांत खंयच पेट्रोल, डिझल, एलपीजीचो उणाव ना अशें मंत्रालयान सांगलां. भारताक सध्या संवसारभरांतल्या आपल्या 41 परस चड पुरवणदारां कडल्यान कच्चें तेल मेळटा. दरेक भारतीय रिफायनरी 100% परस चड क्षमतेन चलता अशें मंत्रालयान सांगलां. भारता कडेन वट्ट 74 दिसांची राखीव क्षमता आसा जाल्यार प्रत्यक्ष स्टॉक सध्या सुमार 60 दिसांचो आसा. देशभर एलपीजीचो उणाव ना अशें मंत्रालयान सांगलां. देशांतर्गत रिफायनरी उत्पादन 40% वाडयलां आनी एलपीजीचें दिसपट्टें उत्पादन 50,000 मेट्रीक टन जालां, जें देशाच्या गरजेच्या 60% चड आसा. साठेबाजी आनी काळो बाजार आडावपाच्या उद्देशान राज्य सरकारा कडेन सल्लो मसलत करून वेवसायीक सिलिंडर्सच्या वांटपांत 50% वाड केल्या. इराणान भारत आनी चीन, रशिया ह्या सारक्या जायत्या इश्ट राष्ट्रांक होर्मुझ सामुद्रधुनीचो उपेग करपाची परवानगी दिल्या अशें इराणाचे विदेश मंत्री सय्यद अब्बास अराघची हांणी सांगलें. इराणान हो म्हत्वाचो उदका मार्ग आडायल्या उपरांत संवसारीक पावंड्यार तेलाचे आनी सैमीक वायूचे दर वाडल्यात. संवसारांतले सुमार 20% कच्चे तेल आनी एलएनजीची येरादारी ह्या मार्गांतल्यान जाता. इराणाच्या विरोधकां कडेन संबंदीत आशिल्ल्या बोटींक ह्या म्हत्वाच्या उदका मार्गांतल्यान वचपाक मेळचें ना अशें इराणाच्या विदेश मंत्र्यांनी स्पश्ट केलां. हो वाठार एक युद्ध क्षेत्र आनी आमच्या दुस्मानाच्या आनी तांच्या सहयोगी राष्ट्रांच्या बोटींक तातूंतल्यान वचपाक दिवपाचें कसलेंच कारण ना अशें तांणी स्पश्ट केलें. मात हेर राष्ट्रांक तो उक्तो आसा. अस्तंत आशियांत चालू आशिल्ल्या संघर्शाचे फाटभुंयेर अपोलो ओशन नांवाची एलपीजी बोट मंगळूर बंदरांत आयिल्ल्यान लोकांक थाकाय मेळ्ळ्या. काल रातीं 8 वरांचे सुमारेक अपोलो ओशन ही एलपीजी बोट न्यू मंगळूर बंदरांत पावली आनी त्याच राती अनलोडिंग ऑपरेशन्स सुरू जालीं. कच्चे तेलाचे आनीकूय 2 टँकर्स बेगीनूच पावपाची शक्यताय आसा, मात वेळापत्रक अजून निश्चित जावंक ना अशी माहिती बंदराच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. गोंयचो इंधन पुरवठो सामको सुरळीत आसा अशी माहिती गोंय पेट्रोल डिलर्स संघटनेचे अध्यक्ष नरहर ठाकूर हांणी दिल्या. गोंयांत मुबलक प्रमाणांत पेट्रोल तशेंच डिझलचो सांठो आसा. खेरीज ह्या इंधनाची वेळचे वेळेर सातत्यान पुरवण जाता अशेंय तांणी सांगलें. पॅनीक बायिंगा खातीर मागणी वाडल्या हें तांणी मान्य केलां. इंधनाची टँकर बोट कालूच मुरगांवां बंदराचेर पावल्या अशी माहिती दितना नरहर ठाकूर हांणी मुखार म्हळां. There is no shortage of petrol and diesel in the state of Goa. Some petrol pumps may currently be out of stock due to panic buying. However, there is no need for concern. Cycle of consignment is regular and repeats every 8 to 10 days. In total, I have adequate stock to meet demand for around 14 days. We kindly request all citizens not to worry and to avoid panic buying at petrol pumps. गोंय पुलीस, न्यायालयीन विज्ञान, बंदखण आनी भलायकी खात्याच्या सहकार्यान पणजे कला अकादमींत आयज सावन 28 मार्च 2026 मेरेन न्याय संहिता विशीं प्रदर्शन घडोवन हाडलां. ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण आयज पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांचे हस्तुकीं जालें. भारतीय न्याय संहिता चालीक लावपी गोंय हें पयलें राज्य जालां अशें पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी ह्या वेळार आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. ह्या प्रदर्शनांत न्याय संहिते विशीं माहिती दिवपी 40 मिनटांचें नाटकुलें ह्या वेळार गोंय पुलीस कर्मचाऱ्यांनी सादर केलें. तशेंच नव्या कायदेशीर चौकटी खाला सुरू केल्ल्या मुखेल खाशेलपणां आनी मुखेल सुदारणां विशीं विद्यार्थ्यांक, भागधारकांक आनी सामान्य लोकांक शिक्षण दिवपाचो हेतू आशिल्ले विशयात्मक जागृताय दालनां प्रदर्शनांत मांडल्यात. नागरिकां मदीं अद्ययावत कायदेशीर तरतुदी विशीं जागृताय निर्माण करपाच्या आनी समजूत वाडोवपाच्या यत्नांचो हो उपक्रम एक वांटो आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. प्रभू श्रीरामाचो जल्मदीस म्हळ्यारूच रामनमीची परब आयज गोंयांत व्हड भक्तिभावान उर्बे उमेदीन तशेंच तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयली. प्रभू श्रीरामाक पाळण्यांत घालून तशेंच रामजल्माची आख्यायिका सांगपी पदां गावन हे परबेची सुरवात जाली. रामनमीच्या परबेच्या फाटभुंयेर गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी धर्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केल्लें. देवळां विजेच्या रोशनायेन आनी फुलांनी सजयिल्लीं. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांचे सयत कोलवाळच्या राम मंदिरांत येवन प्रभू श्रीरामाचें दर्शन घेतलें. तशेंच राम जल्माच्या फाटभुंयेर रामाक पाळण्यांत घातल्या उपरांत पाळणे हालोवपाच्या धर्मीक विधींत तांणी वांटो घेतलो. फोंडें तालुक्याच्या जायत्या मुखेल देवळांनी हो उत्सव व्हड उमेदीन मनयलो. ह्या निमतान हजारांनी भक्तांनी श्रीरामाचें दर्शन घेतलें आनी देवळांत आयोजीत केल्ल्या धर्मीक कार्यावळींत वांटो घेतलो. बोरयेच्या श्री नवदुर्गा देवूळ, महालक्ष्मीचें श्री महालक्ष्मी देवूळ, कपिलेश्वरीचें श्री कपिलेश्वर देवूळ, बोरयेचें श्री साईबाबा देवूळ आनी हेर ल्हान व्हड देवळांनी हो उत्सव व्हड उमेदीन मनयलो. इतले मजगतीं रामनमी उत्सव निमतान बोरयेच्या श्री नवदुर्गा देवळांत जात्रा सुरू जाल्या. आयज रातच्या वेळार वीरभद्र मिरवणूक जातली आनी उपरांत रथोत्सव जातलो. इतले मजगतीं गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी रामनमीच्या शुभ मुहूर्तार गोंयच्या लोकांक उर्बेभरीत परबी भेटयल्या. राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत भगवान श्रीराम सत्य, सद्गुण, दया आनी आदर्श राज्याचें मूर्तरूप आसा. मर्यादा पुरुषोत्तम म्हूण भगवान श्रीरामाची पुजा करतात. भगवान श्रीरामाची जीण आमकां सत्य, न्याय, मानवता आनी आमचे दिसपट्टे जिणेंत देवभक्तीचीं मुल्यां आत्मसात करपाक सतत प्रेरणा दिता अशें आपल्या संदेशांत म्हळां. ह्या शुभ प्रसंगार आमी धर्माच्या तत्वां प्रती आमची कटिबद्धता वाडोवया आनी शांतिकाय, सलोखो आनी आमच्या समाजाच्या भरभराटी खातीर एकवटान काम करुया अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत मुखार म्हळां. फोंडें विधानसभा मतदारसंघाच्या वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी अनुपस्थित मतदारांच्या खाशेल्या वर्गां खातीर घरांतल्यान मतदान प्रक्रिया सुरू जाल्ल्याची अधिकृत घोशणा केल्या. भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या मार्गदर्शक तत्वांक अनुसरून वेंचणूक अधिकारी पांडुरंग टी ताळगांवकर हांणी कळयलां की 85 वर्सां वयर पिरायेच्या ज्येश्ठ नागरीक आनी वेंचणूक डेटाबेजांत विशेषरित्या नोंद आशिल्ले दिव्यांग व्यक्ती ह्या सुविधे खातीर पात्र ठरतले. मतदान प्रक्रिया 29 मार्च 2026 सावन 31 मार्च 2026 मेरेन 3 दीस चलतली. ह्या काळांत ज्या मतदारांनी पयलींच फॉर्म 12D वरवीं अर्ज सादर केल्यात तांच्या नोंदणीकृत नाम्याचेर खासा वेंचणूक पंगड भेट दितले. घरांतल्यान मतदान करपाची ही प्रक्रिया सकाळीं 9 ते सांजवेळा 5 वरां मेरेन चलतली. मोपा विमानतळाचेर पॅक हावस उबारपा खातीर गोवा एग्रीकल्चर लायव्हस्टॉक मार्केटिंग बोर्ड तशेंच GMR एअरपोर्ट हांचे कडेन एक कबलात केल्या. मोपा विमानतळाचेर तयार जावपी ह्या पॅक हावसांत निर्गत करपी म्हाल वा वस्तू पॅक हावसाच्या मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण पॅकेजींग करप गरजेचें आसता. अपदा ह्या संस्थेच्या मार्गदर्शकी तत्वां प्रमाण तशेंच पॅक हावस बांदपा खातीर सवलतीचो लाव घेवन उबारतले. गोंयचे शेतकार तांची पिकावळीची निर्गत करपाक शकतले अशी माहिती गोंय शेतकी संचालनालयाचे संचालक संदीप फळदेसाय हांणी ही माहिती दिल्या. सैमीक पद्दतीन तयार केल्ली पिकावळ तशेंच ह्या पिकावळींतल्यान तयार केल्ल्यो वस्तूंची ह्यान फुडें निर्गत करतले. एप्रील म्हयन्यांत हे विशीं अपदा संस्थेक पॅक हावस बांदपा खातीर प्रस्ताव दितले. आनी आतां हवामान खात्यान नोंद केलां ते प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड 35.4°C जाल्यार उण्यांत उणें 25°C तापमान नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड 33.6°C जाल्यार उण्यांत उणें 25.2°C तापमान नोंद जालां. फाल्यां मेरेन गोंयांत हवामान उश्ण आनी दमट आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. भारताची पेट्रोलियम आनी LPG पुरवणेची स्थिती पुरायपणान सुरक्षीत आनी नियंत्रणांत आसा अशें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान सांगलां. गोंयचो इंधन पुरवठो सामको सुरळीत आसा अशी माहिती गोंय पेट्रोल डिलर्स संघटनेचे अध्यक्ष नरहर ठाकूर हांणी दिल्या.
भारतीय न्याय संहिता चालीक लावपी गोंय हें पयलें राज्य जालां अशें पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी सांगलां. आनी प्रभू श्रीरामाचो जल्मदीस म्हळ्यारूच रामनमीची परब आयज गोंया सयत देशभरांत व्हड भक्तिभावार्थान तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.